होसिया 12वो आविसूर इस्रायलान देशाच्या आनी धर्माच्या फुडाऱ्यांचे खोटेपण. एफ्राईम आपल्या फुटींनी म्हाका वेडो घालता आनी इस्रायलाचे घोराणे आपली फसवणेन. पूण जुदा अजून देवाचे वाटेन आसा, पवित्र देवाक तो विश्वासी रावला. एफ्राईम आपल्या जेवणाक वारें घेता, उदेंतीच्या वाऱ्या फाटल्यान दीसभर तो धांवता. ताच्यो फसवण्यो आनी जबरदस्ती वाडत वेतात. आसिरिये कडेन कोबलाट करतात आनी दुसरे वाटेन इजिप्ताक जैतुनाचें तेल धाडटात. जाकोबाचेर आनी एफ्राईमाचेर आड. इस्रायलाचेर विरोध सर्वेस्पराचो तक्रार आसा. जाकोबाक ताचे वागणुके प्रमाणे तो शिक्षा लायतलो आनी ताच्या कोरन्यांक फावो तसली ताका मजुरी दितलो. कुसव्यांत ताणें आपल्या भावाक जिखून घेतलो आनी जाणटो जातोच ताणें देवा कडेन लढाय केली. देवदूता कडेन तो झगडलो आनी ताचेर जैतिवंत जालो. तो रडलो आनी पोरातून ताणें ताचो उपकार मागलो. मागीर बेतेलांत तो ताका मेळ्ळो आनी थंय देव आमचे कडेन उलयलो. ओय सर्वेस्पोर, सर्वशक्तिमंत देव, सर्वेस्पोर ताचें नांव. तर आतां तुज्या देवाशी परतून ये. विस्वासी मोगाची आनी नितीची वाट दवर आनी तुजो विस्वास सदांच सर्वेस्पराचेर दवर. खोट्यो तागड्यो वापरता तसलो वेपारी तो फटोवन चोरूंक ताका एकदम बरें दिसता. एफ्राईम म्हणटा, कितलो म्हूण गिरेस्त जाला हांव. हांवें खूब गिरेस्तकाय जमयल्या आनी जमयल्ले गिरेस्तकायेन कोणाकूच कसलीच चूक वो पातक मेळचें ना. शांती संदान. पूण इजिप्तांत तुमी आसल्यात तेन्ना थावन हांव सर्वेस्पर तुमचो देव जमातीच्या दिसांनी घडलें तशें आनीक एक पावट हांव तुमकां तोंबुनी जियेशी करतलो. हांव प्रवाद्यां वरवीं उलयतलो, एकार एक दर्शनां वाडयतलो आनी प्रवाद्यां उदेशी वेपारींनी जायतें कळीत करतलो. नव्यो धमकावण्यो. गिलियाद खोटेपणांत रमलेलो आसा. वय तांकां आनीक कसलेंच मोल ना. गिलगालाक तीं बैलांक योद्न भेटयतात. देखून तांच्यो वेदी तास घाल्ल्या शेतांतल्या फातरांच्या राशी सारक्यो जाल्यात. जाकोब आरामाच्या मोळांनी पळून गेलो. थंय आपणाक एक बायल जोडून घेवंक इस्रायलान चाकराचो वावर केलो. एक बायल जोडून घेवंक ताणें शेळयांची राखण केली. एका प्रवाद्या उदेशी सर्वेस्परान इस्रायलाक इजिप्तांतलो भायर काडलो आनी एका प्रवाद्या वरवीं इस्रायलाचें तारण जालें. कांटाळो हाडीसोर एफ्राईमान म्हाका तिडयला. ताणें विक्रायल्लें रगत सर्वेस्पोर ताका बुजोशें करतलो. ताणें निंदा केली आनी ताचो धोनी ताका फारीक करतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.